16 जानेवारीक हो स्टेटमेंट ताणें केल्लो. सो 16 जानेवारी अस्मिताय म्हणल्यार कितें? अस्मिताय कित्या खातीर आयली? कित्याक एक रिफरंडम जालो, ओपिनियन पोल म्हणून जालो, आनी ओपिनियन पोलान गोंयकारांनी दोतोर जॅक सिकेरीन चड करून साश्टीन फुडाकार घेवन आमी गोंय म्हणटा तें राखलें आनी गोंयची अस्मिताय आमी राखली, गोंयची आयडेंटिटी राखली. भाऊसाहेब बांदोडकार गोंयचो पयलो मुखेलमंत्री. ताणें खूब बऱ्यो वस्तूय केल्या, पूण एक खंय तो मातसो चुकलो. तो म्हणटा तो अस्मितायेचेर, आनी तो अस्मितायेचेर जे कितें विचार करतालो ताजे खातीर ओपिनियन पोल करचो पडलो. आनी तोच विचार खूब वर्सां नंतर हो प्रमोद सावंताचोय विचार तसोच आहा. तोय आमचे अस्मितायेची ताका अलर्जी आहा. ही आमकां कशी कळटा? कित्याक एसेंब्लीन इश्यू रेज जावन पसून आमकां अश्युरन्स दिवन थंय एसेंब्लीन की हे ओपिनियन पोल डे म्हणटा तो ऑफिशियली ऑब्जर्व करतले म्हणून ह्या वर्सा ताणें केलो ना. हाजो अर्थ कितें? गोंयची अस्मिताय जेन्ना येता तेन्ना प्रमोद सावंत न्हिदता. आनी तसो आमचो पयलो मुखेलमंत्र्यांनी अस्मितायेचे खातीर ताकाय मातशी अलर्जी आशिल्ली आनी ताणें तें ओपिनियन पोल करपाक लायलें. सो त्या हातून म्हाका दिसता बाबा वेन्झी ऑनरेबल बेनावली MLA सारको आहा की त्या इश्यूचेर ते दोनूय एक आसूंक शकता. आतां भाऊसाहेब बांदोडकार कित्या खातीर फामाद? भाऊसाहेब बांदोडकार एज्युकेशन रिफॉर्म्स म्हळ्यार सगळे आमचे प्राथमीक शाळा म्हणटा त्यो इतल्यो ताणें घाल्यो म्हणून तो फामाद. पूण एक आमकां मे 2024 एसेंब्लीन आमच्या मुख्यमंत्र्यान एक स्टेटमेंट केलो आनीक गुगलाचेर गेल्यार तुमकां मेळटलो. कितें म्हणून की गेल्या 10 वर्सांनी 1000 सरकारी प्राथमीक शाळा बंद पडल्या आनी उरल्या 596. सारकें एक्झॅक्ट फिगर तुका सांगता हांव. हें ताणें 12 मे 2024 काडिल्लें स्टेटमेंट. आनी ह्यो 596 57% फक्त 5% 5 भुरगे आहात म्हळ्यार 57% ऑफ दीस 596 स्कूल्स. हातूंत फक्त एक स्कुलान 5 भुरगे आहा. सो गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल म्हणटा ते ह्या BJP सरकारान काबार केल्यो. आनी मुखेलमंत्र्यान मे 2024 स्टेटमेंट काडलां की रॉंग पॉलिसीज गव्हर्मेंटाच्यो आसून ह्यो प्राथमीक शाळा बंद पडल्यो. सो तो एडमीट करता. सो हें जर एज्युकेशनान आमी कंपेर केलें की भाऊसाहेब बांदोडकारान एज्युकेशन हाडलें गोंयांत, इस्टॅब्लीश केलीं इतलीं स्कुलां, आनी प्रमोद सावंताच्या टायमार ही इश्कोलां बंद पडलीं. सो हातूंत तो एक कसो जाता तो म्हाका कळना. पूण हांव एक जाणा की बाणावलेचे लोक हुशार. बाणावलेच्या लोकांनी 10,000 मतांनी लीड दिली तेन्ना ओपिनियन पोला खातीर. हें बाब वेन्झीच आमकां खूबदां याद करून दिता. सो हे बाणावलेचे हुशार जनतेक कितें समजुपाचें तें समजलां आनी हांव आतां हें कितें उलयतां तेंय बी समजतलें.